कारण हे स्टेडियम जावपाक खूब कठीण जाल्लें। हांव जेन्ना काँग्रेसीन आसलेलो तेन्ना त्या तुजे नॅशनल गेम हांवें पास करून हाडलेलो मनमोहना कडेन। मागीर पर्रीकरान म्हाका साथ दिलो आनी हे स्टेडियम आमी तयार केलें। तेजे भितरल्यान गोविंद गावडे मुखार सरून केलो आनी आज कितें चल्लां, आज कितें ह्या स्टेडियमाचे इंडोर हॉलाचे आज जाता कितें? आज एक दिलो, फाल्यां दुसरो दिलो, परत तिसरो दितलो। अरे पेडण्या येदो व्हडलो 36 कोटीचो आमी इंडोर हॉल केलो, काडून तो JMRक निसपाक दिलो तेंचे नॅशनल गेम्स जे आसलेल्यो तेज्या खातीर आमी स्टेडियम आनी इंडोर हॉल कितलेशे आमी बांदले हांगा। सगळे 36 ज्यो गेमी आसलेल्यो तेजे धूमधडाकान हांगासर नॅशनल गेमी इनॉग्रेशन जालें। आज आमी पळयतात ते नॅशनल गेमी खातीर जे इंडोर आनी स्टेडियम जे बांदल्यात तेजो फायदो आमच्या स्पोर्ट्स वाल्यांक मेळपाक जाय। कारण स्पोर्ट्स जे आहा वो स्पोर्ट्सा भितर नॅशनल लेवलाचे जे आमी ग्राउंड्स केल्यात, स्टेडियम केल्यात, इंडोर हॉल केल्यात, हे नॅशनल लेवलाचे केल्यात आनी तेजे भितरल्यान आमचो भुरगो तयार जावपाक जाय म्हणून स्पोर्ट्साक आनी तो नॅशनल लेवलाचेर खेळपाचो लायक जावपाक जाय। आनी आज तशे भुरगे मुखार सरल्या। आज हांव पळयता काही स्टेडियम जे आहात जे बांदलेले आहात ते काही लग्नाक दितात, काही तुजे निसपाक दितात, जे JMRचे बी जाले ते तांकां काडून आमचो पेडण्याचो स्टेडियम दिलो हॉटेला सारको तेका भाड्यान। हें कितें? आमी इतलो जो खर्च करतात तो आमचे भुरगे मुखार सरपाक, आमचो स्पोर्ट्समॅन जावपाक आनी स्पोर्ट्समॅन्सा खातीर आमी हे नॅशनल लेवलाचेर आज स्टेडियम तयार केले। आज नॅशनल गेम ही गोंया भितर ऑर्गनायज जाली। आमी लायफान चिंतून नासलेले की हांगासर नॅशनल गेमी जातल्यो म्हणून। आनी तेजो फायदो आनी तेजें जें आहा पळय ते अशें लग्नाक बिग्नाक दिवप या खंयचे हॉटेल टायप करप जावपाक जायना। एक्झिबिशनां दितात, खंयचे तुगेले निसपाक बरोबर न्ही। हेजेर लक्ष घालचें ह्या गव्हर्मेंटान। हें केन्नाच जाय नासलेलें तें जालां गोंया भितर आनी तेजेर आमी चिंतपाक जाय की इंटरनॅशनलाचे जे इव्हेंट हांगासर जावपाचे जे स्पोर्ट्साचे आनी तांकां सगळ्यो फॅसिलिटी हांगा मेळपाक जाय, बरी हॉटेलां मेळपाक जाय आनी बरें स्टेडियम मेळपाक जाय, बरें आमचे इंडोर हॉलूय मेळपाक जाय। हालाच हांगा आमची प्रगती जातली गोंया भितर आनी तशें आमचे स्पोर्ट्सा भितर आमचे भुरगे दीस पडटले की इतले ल्हान हें आसून सुद्दां गोंय आमकां भुरगे दिसतले खेळपी आनी तेजे खातीर आमकां फुडें वचपाची गरज। आमकां आहा तशें गोंय फाटल्यान हे स्टेडियम फाल्यां गुदांव जातले हय जावपा नाका म्हणून हेजेर लक्ष घालचें आनी हेजे भितर कॅर घेवचें। आनी हांव आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता ताणें हेजे भितर इंट्रस्ट घालचो, कारण हे स्टेडियम जावपाक खूब कठीण जाल्लें। हांव जेन्ना काँग्रेसीन आसलेलो तेन्ना हे तुजे नॅशनल गेम हांवें पास करून हाडलेलो मनमोहना कडेन। मागीर पर्रीकरान म्हाका साथ दिलो आनी हे स्टेडियम आमी तयार केलें। तेजे भितरल्यान गोविंद गावडे मुखार सरून केलो आनी आज कितें चल्लां, आज कितें ह्या स्टेडियमाचे इंडोर हॉलाचे आज जाता कितें? आज एक दिलो, फाल्यां दुसरो दिलो, परत तिसरो दितलो। अरे पेडण्या येदो व्हडलो 36 कोटीचो आमी इंडोर हॉल केलो, काडून तो JMRक निसपाक दिलो तेंचे स्टाफाक। हें कितें? हें बरोबर न्ही। आमी अरे थंय पेडणे भितर आज खो खो गेम धरात, व्हॉलीबॉल धरात, कबड्डी धरात, हे नॅशनल लेवलाचे वचपाचे गेमी ह्यो इंटरनॅशनल लेवलाचे सुद्दां पावपाचे आनी तेज्या खातीर हे स्टेडियम केले आनी थंय भुरगे आसात जे मुखार वचूं शकतात नॅशनल लेवलाचेर। पण हांव पळयता ते स्टेडियमूच काडून भाड्याक दिता ते। अरे कितें जालां आमकां? आमी उपाशी पडला काय गव्हर्मेंट उपाशी पडला हें दिवपाक? तें चलोवपाक आनी ती ताकद सावंतान भरपूर कश्ट केला, मेहनत घेतल्या हें करपाक, तें फुडें व्हरपाक। आमी नॅशनल गेम जावचे म्हूण खूब वावरले, तेजे नंतर गोविंद गावडे वावरलो आनी हाडला आनी केलें आमी। पण हेजो कितें ना जाल्लो उपयोग जावपाक जायना। हेजे कॅर घेवचें आनी भुरग्यांक फॅसिलिटी दिवची, भुरग्यांक सगळी आमचे स्पोर्ट्समॅनाक आनी हांगासर नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचो प्लेयर तयार करचो। तेन्नाच खरो हांव मानतलो की ह्यो नॅशनल गेमी खातीर स्टेडियम आमी केले, इंडोर हॉल स्टेडियम बी केल्यात, तेजो आमकां लाभ मेळ्ळा।